नमस्कार, हाँ संध्या, गोयची दूचा गोवन रेसिपी तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। आज आमी नाश्त्याक म्हळ्यार ब्रेकफास्टाक उपीट कशे परफेक्ट करप ते आज आमी हांगा पळोवया। उपीट म्हणले की सगळ्यांक चडशे आमच्या गोयकारांक खूब आवडटा। आमी ते चायेक 2-3 दिसांनी करतातच। आज हे परफेक्ट कितली उदक घालप, एग्जॅक्ट कितली उदक घालप, कशें करप ते आमी आज हांगा पळोवया। चला तर आमी आज सुरवात करूया। हांव हांगा ह्या कप भर रवो घेतलें, एक कप भर रवो घेतलें, पूण तितलेंच ट्रिपलीन हांव उदक घेतलें। आं म्हणटरीत आतां ह्या किटलेन हांव 3 कप उदक घेतलें। कित्याक कोणाक कितलो सानो कितलो पातळ कितलो दाट तो त्या प्रमाणे हांव इल्लें उदक पयलींच इल्लेंशें चडूच गरम करपाक लायतलें। हांगा आतां हें पळय हें 3 कप आतां हांव किटली तापून गरम करपाक दवरतलें। जो पर्यंत ही आमची किटली गरम जाता पळय न्ही, तो पर्यंत आमी ह्या सायडीन गॅसाचेर लोकणी दवरया। हांगा हांवें लोकणी दवरलां, हांगा हांवें लोकणी दवरलां आनी तितून हांवें 2 चमचे तेल घेतलां। तेल गरम जातरीत तो 1 कप भर हांवें रवो घेतला। हांवें इल्लोसो कमीच घेतला, म्हाजे कडेन तितलोच आशिल्लो। आतां हें बरें आमी रवो हो बरो फुलोवन घेवया। एक 2-3 मिनटां बरो ह्या तेलान हो रवो फुलोवन घेव। कोणी एका उपीट म्हणटात, सानो म्हणटात रव्याचो, उपमा म्हणटात। मातसो वेळ काढून व्यवस्थित बरो हो फुलोवन घेवप। आतां रव्याक तो वास येवपाक लागलो म्हणटरीत हो आतां आमचो रवो जाल्लो आसा। तो आमी रवो काडून दुसऱ्या आयदनान काडून घेवया। आनी तेच आयदन परत घेतलां हांवें, तेच पॅन परत घेतलां। आनी परत आतां 2 पळी तेल घेवया। आनी तितून जिरें आनी मोरी इल्लीशें, जिरें इल्लेशें घेतलां, मोरी चड घेतलें। जिरे मोरी घातली की आतां आमी भिकणां जेंकां आमी शेंगदाणे म्हणटात तीं आमी घेतल्या। ती बरी तेलां मातशी फुलोवन घेवया। म्हणटरीत हे उड्डाची दाळ, इल्लीशी उड्डाची दाळ, उड्डाची दाळीन न्ही उपमाक वेगळोच टेस्ट येता। आनी ती बी फोडणेक घालतरीत। आतां जाय तितल्यो मिरसांग घेयात। कोणाक तिखट लागता, चपक लागता त्या प्रमाणे करबेल घातलो हांवें। परतून घेवया परत। आतां मातसो परतून घेतलें म्हणटरीत आतां हांवें 1 कांदो बारीक चिरून घेतला। पळय मोठोच कांदो आशिल्लो तो, बरो बारीक चिरून घेतला। आनी तोय बी आमी आतां परतून घेवया।
कानो बरो परतून जालो म्हणटकच मातसो वेळ लागता तेका, गॅस बारीकच आसा न्ही, म्हणजे मिडियम दवरपाचो गॅस. इल्लीशी आमी कोथमीर फापडूया. ती परतून घेऊया मातशी. हो उपमा खूब पौष्टीक आनी चाये बरोबर हो उपमा चडसो खाल्लो वता. आतां आमी किटलेन जें पळय उदक गरम करपाक दवरिल्लें न्ही तें हें पळय तें आतां परत मेजून घेवया. आमचो एक कप मातसो कमीच आशिल्लो रवो, म्हणटा त्या अंदाजान आमी उदक घेवया. म्हणटा म्हाजो मातसो कमी आशिल्लो म्हणटा हांवें मातशें पळय उदक कमी घेतलां. लागलें जाल्यार मातसो सुकसो लागलो जाल्यार तें घालप. आतां मीठ आनी इल्लीशी चवी पुरती साखर हेका बरी आतां खतखतो येवपाक जाय, उकळी येवपाक जाय. आनी हें सगळें आतां शिजपाक जाय, म्हणजे खतखतो येवपाक जाय. इल्लें टमाट उडयला. खतखतो आयलो. बरोसो खतखतो आयलो म्हणटरी आमी मागीर हातून हो रवो इल्लो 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 करून घालया. अशेंय करपाक जाता की पयलीं फोडणेन रवो घालपाचो आनी मागीर उदक घालतात थोडी, तशेंय करपाक मेळटा. दोनूय पद्दतीन करपाक मेळटा. इल्लो इल्लो घालपा ना जाल्यार लम्स जाता न्ही, गाठी जातात म्हणून इल्लो इल्लो घालपाचो उदकान. आनी रोकडे चाळ मारीत रावपाचो नाल्यार रोकडे गाठी जावन येतात आनी मागीर ती भितर शिजना, गाठ तशीच उरता. गाठी जावपाक दिवप ना. आमचें उदक वेवस्थीत आशिल्लें आनी आनी गरज ना उदकाची. अचूक साहित्य वापरून कशी परफेक्ट उपमा करप तो आतां तुमी पळयतातच आसात. हो उपमा जर तर तुमकां आवडलो जाल्यार म्हाका लायक करात. आतां हो मातसो धापून दवरया आमी. तो मातसो धापलो म्हणटरीत तो फुलून येता, वाफेनच फुलून येता. बरो हें पळय कसो फुलून आयलो पळय हें पळय. मातसो परतून घेवया. आमचो उपमा आतां तयार आसा. आतां आमचो उपमा तयार आसा. आतां आमी हो उपमा सर्व करया. सर्व करपा खातीर हांगा हांवें एक प्लेट घातल्यात आनी तातूंत आमी आतां गार्निश करया वेवस्थीत.
ही तुमका रेसिपी माझी आवडली जाल्यार म्हाका सब्सक्राइब करात आणि परत मिळूया अशीच एक नवीन डिश घेऊन हांव तुमच्या मुखार येतलें. तोपर्यंत देव बरें करूं.